मोगाळ इश्ट न्हू, हांव एडी दे केपें. पयले सुवातेर हांव सांगूंक सोदतां, हांवें फेसबूक, युट्यूब, वॉट्सएप आनी हेर सायटीचेर एड घातलेलो की हांव कार्निवलाक खेळ कोत्तां म्हणून. खरें म्हणल्यार आमी शिकलेलीं, प्रॅक्टीस चालू जालेली, पूण कांय कारणाक लागून म्हाका खेळ बंद करचो पडलो. ह्या वर्साक म्हजो खेळ आसचो ना, पूण येता त्या वर्साक हांव म्हज्यो 3 खोडेगान पार्ट्यो तुमकां दाखोवंक घेवन येतलो. पूण ह्या वर्साची म्हजी पयली पार्टी ताणें दिलेले, हांव तुमकां ऑनलायन दाखयतलो. देखून वाट पळोवन रावात म्हजी बऱ्यांतली बरी पार्टी ताणें दिलेले. म्हज्या युट्यूब चॅनलाचेर फेब्रुवारीचे 25 तारखेर सांजेच्या 6 वरांचेर प्रिमियर जातलो. 25 तारखेर फेब्रुवारीचे सांजेच्या 6 वरांचेर रिलीज जातली. हे प्लेयांक बरे बरे कांत, कॉमेडी, ओपनिंग आनी बरी स्टोरी दाखयल्ली आसा. देखून वाट पळोवन रावात म्हजी कार्निवलाची प्ले ताणें दिलेले. आनीक एक विनोती, अजुनूय कोणी म्हजो चॅनल सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार म्हजो चॅनल तुमी सबस्क्रायब करात. म्हज्या चॅनलाचें नांव एडी दे केपें. देव बरें करूं. तुमचो मोगाचो एडी दे केपें. थँक्यू. संवसाराक नदर मार, एक एक आयकूंक येता, जेजूची उतरां फोड जावून येजो इशा. आमच्या देशान पळयल्या.